mukhel vol tokos karon matsorao niala kadar ais tokos karop mollar sosnikai uni korop kon tokos karung sodinant dekik gari choroitana overtake korop rastache kam cholta torui oshitoshi gari karon dusryang pras diun aplo faido poletat कोणांक वळींत रावूंक नाका कसलेय वळींनी रावूंक लोक फाटी दुसऱ्या सवें किजिलां केस्तांवां वो भासाभास करूंक आमी पळयलीं पूण बोगसूंक आनी काकलोत दाखोवंक आमी सदांच फाटी लग्नांत घोव आनी बायल एकामेकाचें तोकोस घेवन आयकूंक सोदिनात कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं तोकोस घेवन दुसऱ्यांचें प्रश्न आटेविटे आयकूंक सोदिनात दुसऱ्यांक आमी तोकोस घे म्हणटात पूण आमच्यान तोकोस घेवन दुसऱ्यांक आयकूंक बोगसूंक आनी बरे तरेन शांतीन उलोवंक फेल आसना शिव वर्तमानांत राजा आपल्या चाकराक तोकोस घेवन तांचें रीण बोगशिता कित्याक आपल्या बापाची काकलूत ताका फावो करता पूण ह्याच साकराच्यान आपल्या खाला वावर करतल्यांचें रीण बोगसूंक जावंक ना आमी जायते फावट देवाक पासून तोकोस घेवंक सांगतात जाल्यार आमच्यान तोकोस घेवन म्हज्या पेल्याक कित्याक बोगसूंक जायना आमच्यान पवित्रात्मो आसा जाल्यार आमी कितें उलयतात आनी आयकतात त्या पासून आत्म्याच्या स्फूर्तेन जावंक शकता त्या पासत पवित्र आत्मो आमकां गरजेचो म्हजो ताराव तोकोस घेवंक दुसऱ्यांचें आयकून समजून घेवन बोगसूंक सदांच राजी जावन शेजूचो नीस पाटलाव करूंक वावूर केली